दुबईंत आनी UAEंत IT स्कोप ना अशें मस्त जाणांनी म्हाका सांगलें दुबय येवचे पयलें. ही विशय 2021ची आनी हांव ह्या विशयक एग्री बी आसा ना एग्री बी आसा कित्याक म्हळ्यार दोन विशय आसात. एक ITच्या ऑपरेशन रिलेटेडाक या फिर डेव्हलपमेंट रिलेटेड कामाक चड वेकेन्सीज हांगा आसनात कित्याक म्हळ्यार चड कंपनीज इंडिया थ्रू प्रिफर करता कित्याक म्हळ्यार थंय कॉस्ट उणें पडटा तांकां आनी हर एक कंपनी कॉस्ट सेव करूंक पळयता वीच इज वॅलीड. सो आनीक विशय काले म्हळ्यार मेळोंकूच मेळना म्हूण सांगूंक जायना. हांगा एडवान्स स्किल्स जाय पडटात आनी एडवान्स स्किल्स विचारतात. आजकालचे एडवान्स स्किल कालेंगे म्हळ्यार AI, डेटा सायंटिस्ट, मशीन लर्निंग आनी थोडे एजॉर डेव्हलपमेंट रिलेटेड AWS, गुगल स्किल्स आनी तातूंत आनी ऑपरेशन स्किल्स बी आसात जशे की ITSM आनी प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट तसले पुरा रोलाक हांगा स्कोप आसा आनी आमचे स्किल्स एडवान्स आसल्यार आमकां जरूर काम मेळटा. ताका फर्स्ट थिंग हांगा कोणी काम सोदूंक आयल्यार करीत आसल्यार तांचे लिंक्डइन प्रोफायल ज्यो अपडेटेड आसा जशे की आमी मस्त प्रोजेक्ट्स जावंक पुरो लर्निंगा खातीर केल्ले प्रोजेक्ट्स आसतात ते बी तुमी अपडेट करीत लिंक्डइनांत. स्किल्स अपडेट करचे, नवें शिकोवन ते अपडेटेड दवरचे, प्रोजेक्ट्स खंयचे करल्यार ते अपडेट करचे, एज्युकेशन बॅकग्रावंड तें पुरो अपडेट करून तुमी कनेक्शन क्रिएट करीचे आनी थ्रू कनेक्शन तुमचे फील्ड रिलेटेड लोकां कडेन कनेक्ट करून तांचे कडेन रेफरन्स विचारा. अशें रँडमली आमच्या कोणी रिलेटिव्ह कडेन विचारच्या बदलाक या फिर कोणी फ्रेंड्सा थ्रू विचारच्या बदलाक लिंक्डइनांत तुज्या फिल्डाक रिलेटेड कोण मनशां पळय तांकां चड गत आसता, तांकां नॉलेज आसता, तांणी रेफर करतात तांच्या कंपनींत खंयची वेकेन्सी आसल्यार आनी हर एका कंपनीन तेदळा वेकेन्सीज येवन आसात. सो इट्स ऑल अबावट रायट टायम आनी आमचे स्किल्स मॅच जाल्यार आमकां जरूर काम मेळटा. सो लिंक्डइन प्रोफायल अपडेटेड दवरा. तुमकां सगळ्यांक एक बरें जॉब मेळोवन दी, तुमकां जाय जाल्ले जॉब मेळोवन दी म्हूण आशेता. ऑल द बेस्ट.